भुरग्यांक पवित्रतायेन वाडोवंक हांव मागतालीं तो होच भुरगो सर्वेस्पराचे सेवेक हांवें मागलोलें तें सर्वेस्परान म्हाका फावो केलें. देव म्हणटा, तुज्या जल्माथावन हांवें तुका सांबाळ्ळ्यांत. आवयच्या कुसव्यांतसून हांवें तुजी काळजी घेतल्या. कुसव्यान तुका आकारचे आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मूनचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर हांवें तुका प्रवादी नेमला. वोय म्हज्या देवा, तुवेंच म्हाका कुसव्यांतलो भायर काडलोय. तुवेंच म्हाका म्हज्या आवयच्या होड्ड्याक लायलोय. जल्माथावन तुजेच स्वाधीन हांव आसलो. तुज्या हातांनी म्हाका रोचला आनी म्हाका आकारला. म्हजे आवयच्या कुसव्यांत थावन तूंच म्हजो देव. एका धाकटुल्या भुरग्याक कोण म्हज्या नांवान घेतीत जाल्यार तीं म्हाकाच घेतात आनी म्हाका धाडला ताका घेतात. धाकटुल्या भितरलो एकलोय इबाडलोलो स्वर्गार आसत्या आमच्या बापाक नाका. तुज्या आज्ञा शिकूंक म्हाका गिन्यान दी. तुज्यो आज्ञा पाळटात ते भागी. शिटकावण्यो आयकात, त्यो नाकारी नाकात. वेळ आसतना तुज्या भुरग्यांक शिस्त शिकोय. म्हज्या पुता, म्हजे धुवे, तुज्या बापायची आज्ञा आयक. तुजे आवयचे शिकोवण सोबितायेचो मानकुलो मुकुट जातल्यो. हांव तुका फर्मायतां तीं उतरां तुज्या काळजांत कोंचोवन दवर. आनी घरांत विसव घेतना, भायर भितर सरतना, न्हिदतना आनी उठ्ठना हीं उतरां तुज्या भुरग्यांक शिकोयात. ही देवाची विस्मितां आनी देवान दुस्मानाक लोचे घायली तें तुज्या भुरग्यांक आनी नातरांक सांगात. जेजून भुरग्यांचेर आपले हात दवरूंक आनी मागणें करूंक जाय म्हूण लोकान तांकां ताचे सोर्शें हाडली. जो कोण ल्हान तोच सगळ्यां परस व्हड. तरणाट्याच्या कर्तुबां प्रमाणें ताचो स्वभाव बरो वो वायट तें समजता. तरणे पिरायेचो म्हूण कोणेच तुजी बेपरवा करूं न्हये. तुज्या उतरांनी, तुजे चालीन, प्रितीमोगान, विस्वाशीपणान, निर्मोल जिवितान नमुनो जा. भुरग्यानो, पवित्र पुस्तकां तूं शिंकलाय तीं तुका जाणबायेन बरोवंक शकतात. आनी अशें जेजू क्रिस्ताचेर भावार्थ दवरून सोडवण जोडूंक ती तुका पावयतली.
तरणाट्यांनो, उलो करता, जाणट्यांक खालती जायात. सदांच एकामेकांताय नम्रतायेन वागात, कित्याक पवित्र पुस्तक अशें सांगता, देव गर्विश्ठांक विरोध करता आनी विनम्र काळजाच्यांक आपलें बोलेपण दाखयता. म्हजीं भुरगीं स्वता प्रमाणें चलता म्हूण आयकून म्हाका येदो व्हड संतोश दितली दुसरी कसलीच खबर ना. प्रितीच्या भुरग्यांनो, कुड्ड्या देवांत थावन पयस रावूंक चोतराय दवरात. दुसरी समूर्त 4:9. पूण चोतरायेन रावात, तुमच्या दोळ्यांनी देखल्यात त्यो वस्तू विसरूं नाकात आनी आख्या तुमच्या जिवितांत तुमच्या काळजांतल्यो त्यो भायर सरूंक दिवं नाकात, पूण त्यो तुमच्या भुरग्यांक आनी तुमच्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक कळीत करात. स्तोत्रांचें पुस्तक 78:4. ते आमी तांचे संस्थीक लिपोवन दवरचे न्हय, पूण फुडले पिणकेक आमी कळीत करूंक जाय. म्हणजे सर्वेस्पराचें थोरपण, ताची पदवी, ताणें केल्लीं अजापांची कर्तुत्वां. स्तोत्रांचें पुस्तक 127:3-4. भुरगीं म्हणल्यार सर्वेस्पराची देणी, कुशीचें फळ, ताचें वरदान. जशें झुजाऱ्यांक हातांत आपले बाण, तशें तुका तुजे तोरणे पिरायचे पूत. मुन्यो 22:6. भुरग्यांक नीट वाट शिकय. जाणटो जाता पर्यान ते वाटेवेलो तीं कोडसोची नांत. मुन्यो 22:15. पिशेपण तरणाट्याच्या काळजांत रोंबला, पूण शिस्तीची बोडी तें काडून उडयतली. मुन्यो 29:17. तुज्या भुरग्यांच्यो चुकी निटायेर घाल, आनी तो तुका सुखी दवरतलो. तुज्या काळजांक दादोसपण दितलो. एफेसकारांक पावलुचें पत्र 6:4. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक तुमचे वागणुकेन राग येसो करूं नाकात. शिस्तीन आनी बरे देखीन सुम्याची वाट शिकोवन तांकां ल्हान व्हड करात. कोलोसकारांक पावलुचें पत्र 3:21. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक तिडकावूं नाकात,
ना जाल्यार तांचें मोन मोडटलें.